A hill cutting activity near the Marutigad in Panchimala's area has raised public alarm, with residents and city mayor visiting the site on Friday. The accused allegedly carved a makeshift road on the government land for easy access to his house, drawing criticism over the environmental damage and safety risks. हेच्या पयलीं तुमी पळयतले की एक वर्सा पयलीं आमी अशीच बायट दिल्ली अशेंच इल्लिगल काम चालू जाल्ले रायन सिमिल एल्बो म्हणून एकटो आसा ताणें ही प्रॉपर्टी घेतला कळ्ळें तुका सो पयलीं रेनोवेशन म्हणून सांगलें तेणी वन पार्ट ऑफ द प्रॉपर्टी घेतली रेनोवेशन करपाक बट नाव गो टू सी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनूय केला मेयर आयलो सगळे हांगा रेजिडंट्स ऑफ मला आयला कमिटी आयला टेम्पलांतली सगळे जाणां एकत्र जमलेले आसा फॉर अ सोल्युशन बेसिकली आमकां एक सोल्युशन जाय हांगा पोर्चुगीज टायमा वयल्यान हांगा हो कंपाउंड आसा जशें तुमी पळयतले फाटल्यान तो मोडून हांगा तेंच्यांनी लँड डायरेक्ट एक्सेस करूंक मेळटा तांकां दुसरी जागो आसा झरी कडल्यान वयर येवपाक बट तरी तांकां इजी एक्सेस टू द रोड जाय म्हणून तेंच्यांनी हांगा लँड फिलिंग केला हेच्या पयलीं आमी कलेक्टरान CCPन सगळ्याक लेटर्स पेपर्स बी केल्ले आसा एज यू सी हांगा लँड माती खूब मोव आसा झाडां कट केल्ली आसा ऑन वॉट परमिशन ऑन वॉट बेजीस हांगासर येतले स्पा सलून कसिनो रूम्स कितें कितें करतले आतां हितून कोण इनवॉल्व आसा आमकां खबर ना कळ्ळें तुमकां सो गोईंग फॉरवर्ड मेयरान कितें सांगलां तुमकां मेयरान सांगलां नेसेसरी कितें लिगल एक्शन तेंच्या सायडींतल्यान घेवंक जाय स्टॉपेज आसूंक जाय डेमोलिशन करपाक जाय ते सगळे सील करपाक जाय हांगा कंपाउंड तेंच्यांनी मोडलेलो आसा ते करून दिता म्हणून सांगलां माती कितें आसा ती काडपाची ती काडून दिता म्हणून सांगलां तेजो सपोर्ट आमकां पयलींच्यानूच आसा आनी आतां सुद्दां तो इमिजिएटली सायटीर आयलो पुलिसांक आपयले तेंच्यांनी सुपरवायझराक सुद्दां घेवन गेले ऑलरेडी कोण कॉन्ट्रॅक्टर कितें आसा ते बेसिकली इन्फॉर्मेशन काडपाक लागून सेंट्रल गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी आनी हे ट्रेसपास करता आनी भितर वयता 2022 सावन देवळाची कमिटी आनी लोकल एकठांय जावन हें बंद करूंक ट्राय करता पूण समहाव दे आर ब्रेक करून लॉ ब्रेक करून तो येता आनी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन करता हिंगासर तेणें रिपेर लायसन्साचें हें घेता आनी रिकन्स्ट्रक्शन करता आतां रिकन्स्ट्रक्शन करता म्हणून गमता कित्याक कॉन्क्रीट हें आहा रेनोवेशन करतलो जाल्यार कॉन्क्रिटाची गरज ना ती हें जाता दॅट इज वन पॉयंट सेकंड पॉयंट ही गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन तेणें लँड फिलिंग केला वेज कंप्लेन ऑलरेडी इज बीन गिवन टू कलेक्टर एन ऑल आतां कलेक्टरान ताका कितें हें दिलां तो इश्यू ऑर्डर्स केल्या ती आमकां खबर ना सो आमी आतां RTI घालून कलेक्टरा कडल्यान घेतले प्लस पुलिशे कडल्यानूय घेतले कित्याक ही सगळीं कंप्लेनाक गेल्या आनी CCP कडल्यानूय घेतले आनी जरी तो वचोंक ना आतांचें आमी कंप्लेन येयला ऑफिशियली दिता सगल्या कडेन दिता कंप्लेन तेजेर कितें निकाल जाता तो पळयता आनी अकॉर्डिंगली आमी डिसिजन घेतले बट वन थिंग फॉर शुअर मेयरान येवन सांगला आतां तो हें करता म्हणून स्टॉप करता म्हणून आतां पळोवया तो केन्ना स्टॉप करता केन्ना एक्शन कितें जाता ती पळोवया तो आनी कितें जाता तें मागीर गमतलें आमकां सारकें हे लँड फिलिंग हिल कटिंग केला हिल कटिंग जाल्यार लँड फिलिंग लँड फिलिंग दोन्ही केला पयलीं हिल कटिंग केला ट्रीज बी कट बी केल्ले आसा आनी मागीर फिलिंग केला हे आतां तेंच्यांनी सकाळचें करूंक ना रातोरात जेन्ना सगळीं आपल्या कामांनी आनी रातची न्हिदलेली आसता तेन्ना स्लो सो आतां हे तुमी पळयत जाल्यार हे आतांचें न्हू हे इल्ले करीत आहा ते कळ्ळें तुका सो ही हांगा फूल झाडां आसलेली फूल झाडां हांगा सगळे पॅक आसलेले आनी आतां पळयत जाल्यार झाडां तेंच्यांनी कट करून भितर उरलेल्या फातर हांगासरले कट केला आनी भितर उरलेले सकयल हेच्या सकयल घरां सुद्दां आसा सो हेजेर आनीक सपोज कितें काम करीत जाल्यार सगळी माती कोसळून सकयल घरां आसा तेंचेर पडटले लँडस्लायड जावपाची शक्यता आसा आनी तेणें ते रुट्सूय कातरल्या म्हणजे स्लो डेथ दिला आतां येदो व्हडलो झाड आसा ते आतां रूट्स तेणेन कट केला सावरेचें झाड तें आतां पावसान सगळे वीक जाता झाडां मोव पडटा सगळे पडटले आतां म्हाका दिसता तेजेर कितें एसीड कितें उडयलां तेणें अशें नासलेलें तें झाड सो ब्लुमींग जातलें आनी रातचें तेजो बरो पुरमूळ येतालो फुलांचो So basically all the locals had gathered. See now there's this property that has been purchased and was being renovated. Now they have illegally filled this area which is supposed to be settled government property. Now we had issued them a show cause notice and a stay order earlier. They have not they have not listened to that thing. So now I've instructed my staff to basically go down to the property and check and see whether there's any illegalities, what order they've defied, to file a case against this land filling and everything also. People have to understand, I don't know, that they can do this wherever else, but it's not in Panjim, especially against the will of the locals. And we will not tolerate anything like this. So now we will follow our procedure. Whatever the next steps is, we will tell you later. अशें सेकंड टाइम जाला आतां पयलीं But that's what I'm saying. No, second time it's happened. These people have no respect also, government authorities of anything. So now we will have everything removed. We have asked, I have told my people also to cancel the sections. The second time we've asked them to cancel the construction license also. They shouldn't
dragged all the locals out here. They also have their lives to live also. They cannot stand here and I don't know what else is happening also. We'll check and see. So land filling exactly. See, basically now all this land over there is government land. Now you are not allowed to fill that at all. Now they have an access from the bottom. Now what is happening? Because this is a shorter access, they want direct access to the road while illegally filling land, which is not correct also, and it is illegal. Now we'll check and see what are the illegalities they've done on their property. So we issued another stay order, and we let them have hearings, and we'll issue demolition for whatever is illegal. This I don't know what this thing. We had thing. I told the supervisor was waiting on site. We told the police to take him to the police station to file a complaint against this. Against them.